सध्या जगभर युद्धाचें वातावरण आसा. इराण आनी इस्रायल मदीं जे युद्ध चालू आसा ताचो परिणाम जगभर जाला. सध्या LPG सिलिंडर भायर सरान मेळना, कमी जाल्या. लोकांक लायनीक रावचें पडटा. लोकांक टेन्शन आयलां की गॅस मेळटलो काय ना. अशा परिस्थिती भितर गोंयचो असो एक मनीस आसा जो कंप्लीटली सुखी आसा. ताका गॅसाचें कसलेंच टेन्शन ना. LPG सिलिंडर आयलो न आयलो कांयच फरक पडना. आमी आसा पेडण्यां परास्ते ह्या गांवांत. आमचे बरोबर आसा शेखर परास्तेकर, हांचे कडेन ते स्वताचो गॅस स्वता तयार करतात. सो ताजे खातीर तांकां गॅसा बद्दल कसलें टेन्शन येना. आनी कारण तांचे कडेन आसा बायोगॅस. आनी आयज न्ही, फाटलीं 30-35 वर्सां जालीं ते बायोगॅस यूज करता. आनी बायोगॅस यूज करून ते आपलो गॅस तयार करता. आनी सगळें घरांतलें जेवण ते बायोगॅसाचेर करता. जवळ जवळ 5-6 जाणांचें जेवण आनी बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी हे बायोगॅसाचेर करपाक शकता. आनी ताजें कारण म्हणजे आमी हांगा थंयच्या सद्याक गोठ्यान आसा, तांचे कडेन 6 म्हशी आसा. आनी ह्या म्हशीचेर शेणाचेर तो हो बायोगॅस चलयतात. शेखर बाब, कितले केन्ना पासून तुमी सुरू केली बायोगॅस? 1992 आमी चालू केला तो, बांदले नवीन प्लांट तो. आणि पयलीं 2-3च म्हशी आसले. आतां पूण 6 म्हशींचेर खरें जाल्यार ते 4 जर म्हशी सुद्दां आसतील जाल्यार 7-8 लोकांचें जेवण करूंक जाता. आणि दूध आसो किंवा नसो पूण शेणाचो हो उपयोग जाता. दुसरें म्हणजे आमी आतां हांगासर जें केलां आहा, गॅसय आहा, तेजी स्लरी वचोन जी भायर सरता तेची आमी वर्मी कंपोस्ट गांयडोळ खतय तयार करता. म्हणजे म्हशी जनावर बाळगून लुकसाण कांयच ना, फायदो आसा. सो म्हशी पासून तुमकां दूध मेळटा, शेण मेळटा, शेणाचें कंपोस्ट करता तुमी. त्या शिवाय तुमकां बायोगॅस मेळटा. दूध जाता, धंय जाता, दुधाचे वेगवेगळे प्रॉडक्ट तयार करता. घरान आमच्या वर्साचे 12 म्हयने ताग हे आसतात. आमचे घरचे दूदय आहा. आमकां जाय ते आमी तूप जे आसता, आमी भायले तूप खायना, घरांतलेच तूप आमकां यूज करता. म्हणून फायदो आहा, तशें कांय हे ना, लुकसाण कांय ना. बायोगॅसाचो तुमकां खूब फायदो जाता. फायदो आहा. आनी तुमकां दिसता की आपणे बायोगॅस अजून पर्यंत दवरलो तो बरें केलें म्हणून. हय हय. खास करून ह्या दिसांनी जे गॅसाचे जे प्रॉब्लेम जाल्यार आयज आमकां कांयच टेन्शन ना. ह्या दिसांनी गॅसाचो हे आमकां कांय हे घेयना. ते आसा ते रेग्युलर चालूच आहा, जेवण जाता. वर्साक आमकां HP चे 1-2 गॅसच आमी वापरता, यूज करता. म्हणजे इमर्जन्सी घरान आहा तो. जर खूब लोक आयले जाल्यार तुमी तो फक्त गॅस वापरतात. अदरवायज डे टू डे हाचे खातीर तुमकां गॅसाची गरज पडना. LPGचो ना ना ना. तुमचो वस्त गॅस तुमकां पुरो जाता. हय हय. सो अशे हे गॅसाच्या बाबतीन सामके सेल्फ रिलायंट, स्वावलंबी अशे शेखर परास्तेकर. आनी खास करून ह्या दिसांनी जे गॅसाचेर जे शॉर्टेज तयार जाल्ले आसा तातूंत भितर तांकां कसलोच फरक पडना. आनी ही इज द हॅपियस्ट पर्सन दीस डेज.